शिबीर घेवपाचे निश्चित जाल्ले गेले 15 दीस त्याची पूर्वतयारी ही चालू असली. एक दोन फावटी आमची मित्रमंडळी मेळ्ळी. 2 मेडिकल कॉलेजीस, एक केएलईज मेडिकल कॉलेज आणि हॉस्पिटल आणि रिसर्च सेंटर आणि बेळगावी आणि दुसरे जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज आणि हॉस्पिटल बेळगावी हांकां इंटग्रेट करून एक दिसाचो मोफत मेगा कॅम्प घेवपाचो आमी थारायलो. ताच्या खातीर ऑनलायन रजिस्ट्रेशन ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाल्यात. काल आमची फाटल्या आठवड्याक एकदां, काल एकदां मिटींग जाली आनी काल ताका आमी शेवटचें रूप हें दिलें, स्वरूप दिलें. आणि आज ऑफिशियली प्रेसाक सांगप म्हणून ही प्रेस कॉन्फरन्स आपयली. हो कॅम्प हो विविध डिपार्टमेंटां, सादारण 18 डिपार्टमेंट्स, सगळे प्रमुख म्हणजे पेडियाट्रीक पासून गायनोकॉलॉजी आणि कार्डियॅक पासून कॅन्सर पर्यंत सादारण आमकां तांची ऑर्डर जी आसा भितर 122 डॉक्टर्स येतले, प्लस काही नर्सीस ज्यो येवपाच्यो. आमचे कडेन नर्सींग कॉलेजीस आसा, तेन्ना म्हटलें नर्सीस आमी ड्रॉप करुया आनी ती संख्या थोडी रिड्यूस करुया. हे सगळे आयले की आदले दिसा येवप आसता, तांकां हॉटेलान येवप आसता, खावपी घेवपाचें, कारण आमी तो कॅम्प मोफत घेतलोलो. मोफत डायग्नोसीस आणि मोफत मेडिसिन्स. मेडिसिन, सर्जरी, ओबीसी, गायनेक, पेडियाट्रिक, ऑर्थोपेडिक, ENT, ऑप्थॅल्मॉलॉजी, स्किन, रेस्पिरेटरी, यूरोलॉजी, कार्डिओलॉजी, न्यूरोलॉजी, सर्जिकल ऑन्कोलॉजी असे सगळे प्रकार. आणि हाच्या शिवाय डेंटल, आयुर्वेद आणि होमिओपॅथ. म्हणजे काही जाण म्हणटात की ना आमकां तें मातशें परवडना, आमी आपूण आयुर्वेदीकूच घेणार, त्यामुळे तेवूय दवरलेले. आजच्यान आमचें रजिस्ट्रेशन सुरू जाता आणि प्रत्यक्षांत बदळ हॉस्पिटलाच्या दोतोरा कडल्यान म्हाका फोन आयलो की आमी तुमकां ऑर्डर जरी दिली तरी आमकां मातशें भितर ऑल्टर करूंक जाय. म्हटलें सांग न्ही कितें ऑल्टर करप जाल्यार. आनी ऑल्टर कितें जाल्यार म्हणालो तुमचो आमदार जो आसा ताणें प्रेशर घाला, दबाव घाला, मागीर आमकां ऑर्डर तुमी दिल्ली आसा. त्यामुळे ऑर्डराचो कसो हें येतलो. आमी सगळी वेवस्था केल्या, आमचे कटआउट्स हे ते सगळ्यो गोश्टी तयार जाल्ल्यो आसा. आमी तरी ना सर म्हणाले, आमी अवर चेअरमन वॉन्ट्स दॅट दीस कॅम्प हॅज टू बी हेल्ड एज पर द प्रिवियस, एज पर अवर ऑर्डर जावपूच जाय. पूण तरी तुमचे कडेन उलोवपाक येता अशा स्वरुपाचें सांगलां. तुमची प्रेस तर हांवें पयलीं आपयल्लीच. आमच्या प्रेसी प्रमाणे, त्या हेच्या प्रमाणे ठरयल्ल्या प्रमाणे 26 एप्रील आयतार आसा, त्या दिसा सकाळीं 9:30 पासून हो मेडिकल कॅम्प चलतलो. ह्या वास्तून चलतलो. तांकां 24 रूम्स हे 3 मजल्याचेर दिल्ले आसात. OPDs वेगळ्या वेगळ्या रुमांनी आसात.
एक म्हाका जो आमच्या आमदाराचो अनुभव आसा किंवा अनुभव मेळटा तितूनसून ताची एक वृत्ती अशी दिसता की जे कितें आसा तें हांव करतलो. हांव 5 वर्सां खातीर आसा, त्यामुळे हांव हांगासरलो एडमिनिस्ट्रेटर किंवा हांव हांगासरलो हुकूमशहा आणि हे सगळें पावलो पावली जाणवता. हांवूय म्हज्या सारको मनीस 5 वर्सांतली 4-4.25 वर्सां जालीं. हांवूय वगी आसता, हांव उलयना. खूब लोकांची बीन अपेक्षा आसता की हांवें उलोवचें म्हणून, म्हाजे कडेन येवनूय उलयतात. पूण खंयच्याय गोश्टीक एक लिमीट आसता, मर्यादा आसता अशें म्हाका दिसता. तो अभंग रिपोस्ट हो आमदार म्हणटा जाल्यार बेकायदेशीर आनी आमदार जेन्ना ओके म्हणटा तेन्ना कायदेशीर जाता. हांव आसा म्हज्या संमती जाल्यारच जातलो, नाजाल्यार ना. कोण शेक घालतलो, रेस्टॉरंट घालतलो म्हज्या परमिशनी जाल्यार हय, नाजाल्यार ना. नाजाल्यार ताचेर जाय ती गणनांतरां येतात. गव्हर्मेंट ऑफिसर्स जे हांगा आसात, ऑफिशियल्स आसात, मामलतदार आसात, डेप्युटी कलेक्टर आसात किंवा PI किंवा बाकीचे पुलीस यंत्रणा आसात, ही सगळीच ताच्या सुचनेर वागता हें म्हज्या लक्षांत आयलें. काल ताणें आंबेडकर जयंती निमित्त हांगा स्टॅच्यू उबारलो. सरकारी मालमत्तेचेर जर स्टॅच्यू उबारतलो जाल्यार सरकारी परमिशन लागता. थंय म्हणजे बाबासाहेब आंबेडकरांचेर पूर्ण श्रद्धा आसा म्हाजी, पूर्ण आदर आसा. तांच्या मुळेच आमी आज हे दीस पळयतात. पूण एकाद्रो फावंटन केल्लो GTDCन ताचेर काही 3-4 कोट खर्च केल्लो, फुडें ब्युटिफिकेशन इल्युमिनेशन केल्लें, मोठे उंच खांबे घातलेले. त्या खांब्यार केन्ना हांवें म्हजो कटआवट केन्नाच लायिल्ली याद ना. कटआवट हेंचेच आसतात. आतां ते खांबेय निखळटात. एक GTDCन केल्लें काम जे सरकारच्या पयशांसून केल्लें काम. खरें म्हणजे ते फावंटन जें बंद पडलें तें चालू करप ही अपेक्षा आसता आमदारा कडल्यान किंवा तेचो पाठपुरावो करप. तें फावंटनूच काडटा आनी तो पुतळो बसयता, हांव म्हज्या खर्चान बसयता हें भाश्य करप. सरकारी जाग्याचेर प्रायवेट मनशाच्या खर्चांतसून किंवा खंयच्या संस्थेच्या खर्चांतसून उबारणी जावं शकना. जो फावंटन आसलो तो GTDC कडेन आसा की ना आनी GTDC कडल्यान परमिशन घेतली काय ना. कदाचित GTDCन मागीर तो जर PWDक दिल्लो आसा रोड्साक जाल्यार PWD कडल्यान परमिशन घेतल्या काय आनी ऑफिशियली आसूंक जाय न्ही. तो मोडपा खातीर जो खर्च जाता तोय सरकारचो वचूंक जाय, ताका फायनान्शियल सँक्शन आसूंक जाय. नवीन बांदतलो ताकाय आसूंक जाय. आनी तूं जर तुजी खंयची प्रायवेट संस्था करतली जाल्यार त्या संस्थे कडेन MOU सायन करूंक जाय सरकारान. ही घटना सांगता, घटना. हे अशें जाय तशें न्ही. ह्यो गोश्टी ताच्या नंतर हांव एक वेळ तिसरी पॉसिबिलिटी आसा. GTDCन PWDक दिवंक ना, GTDCन पंचायतीक दिलो अशें धरया. तसो रस्त्या वयली एखादी PWDच्या रोडा वयली पंचायतीक दिवचें ना, पूण तशें दिल्ली आसात जाल्यार पंचायतीन तरी ताका पंचायती कडल्यान संमती घेवंक जाय. आमदार जालो म्हणजे जाय त्यो गोश्टी करप हें जावंक शकना. हें मातशेंशें आतां 4 वर्सां जालीं न्ही, फुडल्या 5 वर्सां खातीर जर फुडें वाटचाल करूंक जाय जाल्यार ह्यो बेजीक गजाली शिकूंक जाय. आनी जर शिकना कोण जाल्यार ताका वयल्यांनी शिकोवंक जाय. हांव
म्हजो मेडिकल कॅम्प जो आमचो आसा तेचो फेट कितलोय जरी प्रयत्न केलो जाल्यार हांव तो हालोवंक दिवचो ना. म्हाजे कडेन ऑर्डर आसा पूण त्याच बरोबर म्हाका त्या 2 मेडिकल कॉलेजाचेर प्रेशर हाडपाचोय ना. ते कितें येवन सांगतात म्हाका ते हांव पळयतां. पूण ह्यो ज्यो गजाली आमदारान आरंभलेल्यो आसात तुमकां पावलो पावली त्यो लक्षांत येतात, उलयनान बरयनान हें आसा पूण पावलो पावली लक्षांत येतात. ही लोकशाही न्ही. आनी बाबासाहेब आंबेडकर डॉक्टर आंबेडकरांक हें अभिप्रेतूच नासलें. तेचं नांव घेता आसतना त्याच्या लेखणीतसून उतारलेली एखादी गोष्ट तरी अंगीकृत करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार आंबेडकरांच्या पुतळ्या पेक्षा तें काम मोठें जातलें, उंच जातलें. पुतळ्याच्या उंची खूपच आसा खंय उंच, त्याच्या पेक्षा उंच तें काम जातलें. हांव ह्या महाशयाक नम्र विनंती करता की आमदार जालो 5 वर्सां खातीर म्हणजे त्या मतदारसंघाचो बादशाह जालो अशें ना. हे ताणें लक्षांत दवरचें. आपूण जनतेचो सेवक आसा आनी दडपशाही करून काही काळ चलता. दडपशाही केली जाल्यार जे दडपण रावतात ते मागीर केन्ना तरी बुमरँग जाता. हें लक्षांत दवरचें. हांव ताका म्हज्यो सदिच्छा दिता आसतना मातशें हे पद्दतीचे जे लोकशाही विरोधी कृत्यां जातात खंयचो एक डिसमेंटल केलो एखादो फावंटन किंवा सरकारची मालमत्ता आनी ती आमदारानूच थंय कितें तरी केलें म्हाज्या खात्यान हांव करतां अशें नासता. अशें नासता. दीस इज टोटली इल्लीगल. ताचे खातीर फायल मूव जाली काय, ते कामाचें टेंडर आयलें काय, तेची वर्क ऑर्डर दिली काय, ती मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर हे स्थानीक जे एडमिनिस्ट्रेशनाचे प्रतिनिधी आसा तांचें पार्टिसिपेशन आसूंक जाय. ते येवन लांब कित्याक रावतात? एका वटेन दाखयतना हें सरकारच करता म्हणून. मागीर तशें आनी ते स्टेज घालून बीन आसूंक जाय न्ही सारकें पद्दतशीर. एक तो बाबडो जर मेडिकल कॅम्प करतलो पळय म्हाका कितें तें येतलें ऑर्डर तुमकां ही दाखयता आमकां जी आसा ती. पूण इतलें आसून सोशल वर्क म्हणून हांव करतालो तें ताका जर तें आपूण करपाचें आसा म्हणजे जसो अभंग रिपोस्टाची जाली स्थिती तशी करपाची आसा जाल्यार हांव काय ताजे कडेन मागपाक वचचो ना. ताणें आपलो करचो कसो बऱ्या पद्दतीन करचो. आतां ऑर्डर काडली, जेणे काडली ऑर्डर ताका कॅन्सल करपाचो अधिकार आसताच, ते करूंय शकतात. पूण आमचो ठरलेलो आसा म्हणून बॅनर्सां कटआउट्सां बी तयार जाल्लीं आसात. आज प्रेस जातली आनी आमी भायर दवरतले. तो म्हणटलो आपूण तुज्या कटआउट्सांचे सगळे खर्च दिता अशें सांगूं शकता. पयसो हो ताका प्रश्नच ना. जो सोर्तीक 2 लाखाचो बैल लायता ताका हें कांयच ना. मेडिकल कॅम्प म्हाका याद आसा हांव मुख्यमंत्री आसतना बाबा धेपेन 2 शाळा चलोवपाक घेतलेल्यो. म्हणजे एक सांग्यार आनी दुसरी धारगळी दाडाचे वाडी. 3 वर्सां खातीर आमी सायन केल्लो MOU. ताणें भरपूर खर्च केला. सुस्थितीत हाडल्या नंतर परत ताणें आनीक 2 शाळा केल्या. आमी एका मंदिराक शाळा चलोवपाक हांवें अपील केल्लें आनी आमच्या सगळ्या मंदिरांनी एक शाळा चलोवची
आनी काही मंदिरां प्रपोजलूय आसलो. म्हाका याद आसा हांवें एका मंदिराक फोंडेच्या म्हाका दिसता मंगेशी तांकां आमी एक शाळाय दिल्ली तुमी करा म्हणून, पूण MOU सायन करूंक जाय. MOU परत हांवें सायन करूंक नासलो, एड्युकेशन सेक्रेटरीन सायन केलो. हांगा उदरगत कशे पुतळे उबारता सरकारच्या जागेत हो म्हाका प्रश्नच पडटा. आनी हो न्ही दर 8-8 दिसांनी आतां आनी एक पुतळो फुडें दुसरो, ताच्या नंतर आनी तिसरो कोणाचो येवंक शकता. पुतळे उबारपाक म्हणून काही सरकारचे गायडलायन्स आसात आनी आपल्या प्रायवेट प्रॉपर्टीत कितलेय उबारचे कसलेय उबारचे, पूण पुतळो उबारून गांवांतली खंय तरी ही कम्युनिटीक बरें दिसता म्हणून हें करप, दुसऱ्या कम्युनिटीक सांगप तुमी रिप्रेझेंटेशन करा तुमचोय करता म्हणून. हे नाटकां लिडर जो आसा ताणें लीड करूंक जाय. म्हाका जें दिसता तें बरे पद्दतीन कन्विन्स करूंक जाय आनी पीपल शूड फॉलो. लोकांक जाय तें जातलें अशें म्हणप म्हणजे लेचेपेचें धोरण म्हणटात. आनी मागीर थोड्यांक हें आवडटा तुमकां तुमी चला, थोड्यांक हें तुमी चला. ही योग्य गोश्ट न्हय. हें आमदारान थांबोवंक जाय, विचार करूंक जाय. एकाद्री गजाल कालचो कार्यक्रम जो आसा, अरे जो घटनेचो शिल्पकार आसा तो कार्यक्रम सरकारचो जावंक जाय आसलो, पूण सरकारचो केन्ना जातलो? ताका फायल जर मूव जाल्ली, ऑफिशियली जर ती जागा ह्या कामाची दुसऱ्या कामाक दिता म्हणून सरकारान निर्णय घेतलो, सरकारच्या खर्चान थंय जर जाल्लो जाल्यार थंय स्टेजीर मामलतदार, डेप्युटी कलेक्टर आनी कोण मंत्री येवन बसपाचे. ते मामलतदार, डेप्युटी कलेक्टर, पुलीस येतात, लांब रावतात वडापानाक, फोटोचेर मेळटात तुमच्या. ते कित्याक येनात फुडें? म्हणजे ही हुकूमशाही पद्दत. म्हणजे एका वाटेन बाबासाहेबांचो आमी उलो करतात. बाबासाहेबांनी आमकां लोकशाही घालून दिली आहा, लोकशाहीची तत्वां घालून दिल्लीं आसात. त्यामुळे त्या लोकशाहीच्या तत्वानुसार वचप. थंयसरले फावंटन काडटा आसतना पुलिसांक घेवन जर काडचें पडलें, पुलिसांक ऑर्डर बिर्डर कांय नाका, हो सांगलो की ताका हेचे वळखीचे ते पयलीं होय तेतूंतलोच न्ही. त्यामुळे पुलीस घेवन काडचे पडात. आमी थंय फावंटन बसयल्लो जेन्ना थंयसर बाबडी नुस्तेकारां बसतालीं, थंय आमकां त्याच्या नंतर फुडें जे थंयसरल्या नुस्तेकारांक जागा केली, फुडें ओवरहेड टँक उडयलो आनी हें केलो, थंय प्लॅटफॉर्म केलो आनी नुस्तेकारांक बसपाक जागा केली. त्या वेळार म्हाका पुलीस हाडचे पडूंक नासले. आतां संरक्षणाक पुलीस दवरचे पडटात. ही गजाल योग्य न्हय. सरकारान हाचेर जाप दिवची अशी म्हाका दिसता. म्हणजे आमदार म्हणजे तो त्या मतदारसंघाचो सर्वे सर्वा. ताका जाय तो मामलतदार मेळटलो, ताका जाय तो डेप्युटी कलेक्टर मेळटलो, ताका जाय ते PI मेळटले आनी ताच्या सुचने प्रमाणेच वागतले. हे खंय वता, खंयच्या दिशेन वता. घटनाकाराची एके दिसा आमी सन्मानान आदर करतात आनी त्याच दिसा घटना मोडपाचें काम जाता. GTDCन उबो केल्लो, विशेष करून नर्सिंग कॉलेज जाल्ल्यार फाटलीं दर वर्सा आमी करतात मेडिकल कॅम्प. हेच्या पयलीं तुमकां येवंक ना. आनी हेच्या बद्दल जायत म्हणून तुमकां ना जायत ना न्ही. तो येता न्ही म्हाजे कडेन. हांवें सकाळीं ताका सांगलें आमी सगळ्यो गोश्टी केल्ल्यो आसात. नॉट आय एम कमिंग. ना जायत न्ही तो जाल्यार न्ही ते पेशंट जे येतले ना अजून आमी रजिस्ट्रेशन हें पळय तुमकां सांगप आनी मागीर मित्रमंडळींक सगळ्यांक धाडप अशें आसलें. राती मिटींग जाली आमची, 300-350 जमलेले सगळे. ही दुसरी मिटींग. आदले फावटी 50-60 जाणांची जाल्ली. त्यामुळे सगळ्यांनी आमी लोकां पर्यंत काय विशय पावप की क्लोज बंद जातलो की चालू रावतलो की धरपकड. आमी 26 तारखेक ठरयल्लो आसा. आमदार व्यक्ती हाडपाचो प्रयत्न करता.
आम्ही 26 तारखेच्या ह्याची सगळी पूर्ण तयारी केलेली असा जातली आणि आमदाराची ही वर्तणूक ही पूर्ण आक्षेपार्ह असा. मतदारसंघात हे तो ज्यो गोष्टी करता त्यो अमान्य आसात. तो लोकशाही विरोधी करता, घटना बाह्य करता. कित्या खातीर सर म्हाका कित्या खातीर कारण कितें सो येता कारण तो बादशाह न्ही. त्याच्या वयर कोणी तकली काडूंक जायना, कोण फुडें आसूंक जायना, विरोध ना, कोणाक रावपाची ताप ना. हे निमणे वर्ड्स कोणेच तकली वयर करूंक जायना. म्हणल्यार एका तेंपार तुमी ताका सपोर्ट केल्लो न्ही पयल्या इलेक्शनाक. हांवें सपोर्ट केलो एकाद्रे फावटी आनी एकाद्रे फावटी हो म्हजो सहकारी आसा आज, कायम तो आसतलोच अशें ना. राजकारणी एकाद्रे फावटी जे गूण ते त्या वेळार कळटात तर विशेष करून गूण निवडून येतकीर गूण कळटात. मागीर तेची वाटचाल कळटा, मागीर ताचे मार्ग कितें आसा आवडी निवडी कळटात. आतां तुमचे आनी माजी आमदार सोपटे हेंचे